आमच्या उपवास मागण्याच्या दुसऱ्या दिसाक सगळ्यांक स्वागत हांगासर. सोम्याच्या नावाक महिमा जावं दीत आमी एकामेकाक विश करतना म्हणले बरी प्रेज द लॉर्ड म्हणून सांगता आनी एकल्याक सांगता जावयेत या सवयेन म्हणटा जावयेत. आमची आशा जावं दी हर एक फावटी म्हणटना सोम्याक स्तुती जावं महिमा जावं म्हणलें ते एक आशा आमची जावं दी. आणि आमच्या दुसऱ्या या दिसाक मागण्यांत आणि उपवासांत आमकां कालती करून देवा मुखार आमी येत आसतना आमी उडास दवरया. कालती जाल्ल्यांक देव केदाळय वयर उखलता, ताच्या महिमे खातीर तो उपयोग करता. आमकां आमचे विजन पळोवचें जाल्यार विजनाचे कार्ड आमी दवरयत. त्या विशयांत हांव एक दीस उलोवंक पुरो. सो आमचें विजन कितलें तें मीस जालां. मीस जावना जाल्यार खंयचें आमी कारण जावयेत गी, आमचे तावन आडखळ जावयेत गी, आमी सोडून दिनासतना रावुल्ले वरवीं जावयेत गी, वा सोम्याचो वेळ आनी मुखार तो येवंक आसा आमकां तयाराय करन आमकां सवकास त्या हंताक तो आपोवन व्हरता तशें जावयेत गी, तें आमी हर एकल्यान जाप दिचें पडटलें. सो देखून आमी ते वर्साच्या अखेरेक आमी येत आसतना नव्या वर्साक पांय तेंकता आसतना केदाळे आमी उडास दवरूंक जाय. आमी ते विजन पळोवची रीत ती बदलिल्या. हांगासर सबार फावटी पयले एक 31st या 1st एक संदेश येवचो आसलो ते उतार त्या वर्साक. मागीर सबार फावटी तें कोणें दिल्लें ताकाय तें उडास उरना, सभेंतल्यांक उडास उरना. पूण आमकां देवान एक विशेष रितीन चलयलां येदोळ म्हणसर आमकां ते परत परत विजना विशीं ध्यान करूंक ते आमचे एक गोल जावन एक दर्शन जावन आमचे मुखार दवरून तें आमी आशेवचें सोम्या कडेन मागचें. त्या खातीर आमकांच पळोवचें, आडखळी आसल्यो काड उडोवचें त्या खातीर ते आमी परत पळयता, परत ताचे विशयान ध्यान करता, परत आमी त्या विजन आमच्या दोळ्या मुखार आमी हाडटा आनी आमचे ते गोल आमी ते पावोवंक आसा. सोम्या त्या खातीर तूं आमकां तूं व्हरून वचूं, आमकां तूं पावय थंयसर, आमकां तूं चलय, वाडवळ दी आनी तुज्या उतरां मोरीफांत आमकां तिदवणी हाड आनी तूं कर कितें करूंक तुका जाय. आमकां ते एक उपयुक्त आयदन तुज्या हातांत बोव त्या तुवें आपोवणें दिल्ल्या, तुवें प्रत्येक केल्ल्या आनी तुवें खुशी वेल्ल्या त्या योजनाक सरी जावन म्हाका तूं उपयोग कर. सभेंत आनी ह्या शहरांत दवरले कडेन म्हाका खंयसर दवरलें. म्हजी जिणी काबार जावच्या पयलें सोम्या ते हांवें ते पंथाक पावयलां. सांपावलां सांगचे बरी म्हजी हांव धांवलां. म्हजे ते कितें करूंक आसलें हांवें तें केलां म्हणून आनी म्हाका तो कुरव राखून आसा म्हणून ताणें म्हणलें बरी. तें एक आमच्या एका काळजांत ते एक सांगूंक धैर्य आसचे तसली जिणी आमची जावं दी, सेवा आमची जावं दी, कितें करूंक आसा म्हणलें. त्या खातीर आमी हांगासर आसांव देवा मुखार आमकां कालती करून आमी रावता आसतना देवाक उलोवंक आमकां अवकाश करून दिता आसतना आमी मागता आसतना देव व्हरतें काम आमचें तें करतलो. कालच्या दिसा म्हाका मस्त संतोश जालो. हांव तें मागणें करनासतना उरल्यांचें तें मागणें सांगता म्हाका सावन एकवटांत तें मागणें म्हजें करन हांव मागता आसतना ते कसो वेळ पाशार जालो. आणकी चड वेळ आसल्यार बरें आसलें म्हण जाय की हांवें देवा मुखार सांगचें. म्हाका तें भोगलें आखेर करूंक म्हाका मोन नातलें ऑनेस्टली. सो मे बी वी कूड हॅव गॉन हेड. आय डोंट नो. खरी एकल्याक तशें बगनातल्यार तें आसून आमचें प्रेझेंस दवरून आमचें काळीज थंयसर नातल्यार तें प्रयोजन जायना. देखून देव आमकां आपोवन व्हरून दी. पवित्र आत्म्यान विशेष रितीन आमचें थंय काम केलें म्हणून हांव पातयेता. आनी आज जाल्यार म्हजें उत्तेजन तेंच एकल्यान मागून तें मागणें जाल्ले क्षण म्हजें मागणें जालें, म्हजी जबाबदारी आनी म्हजें मत दुसरे कडेन वचचें न्ही. आमी आसता आसतना थंयसर आनी एकल्याचें मागणें आमचें मागणें करून घेवया. पवित्र आत्म्याच्या त्या प्रेरणान आनी देवाच्या उतराक वय आसलें ते उतरा प्रमाणे आसलें हर एका मागण्याक आमच्या काळजांत तावन तें आमेन आनी येस तें आसा जाय देवा मुखार एकवटान ताचे मुखार वसा जाय आनी एकवटान आमी मागता आसतना देव तें करता. देखून एकल्यान मागणें तांचें शेअर जालें या तांचें मागणें जालें तितलें म्हणून हांगासर तावन आमच्या गमान सोम्या वयले उठोवचें नाका. आमी एका मनान आमी हर एकल्यान मागता आसतना आमचें तें एका मनान देवा मुखार तें येवं दी. देखून नाजाल्यार आमकां बोर जाता, आमकां न्हीद येता जाल्यार
आम्ही आमचे मागणे ते आनी एकल्यान केल्ले मागणे आमचे जायनातले तेला ते आमकां तांचो पार्टिसिपेट करूंक जायना देखून आमी हांगासर आसतना हर एकली ते त्या मागण्यांत भाग घेवन अखेर पर्यंत तसले करूंक आमी राखून रावचे आनी कालच्या दिसा सोम्यान कसले ते फास्टिंग आमचे जायजे कसले आमचे मागणे जायजे आयझाया 58 तावन देव आमचे कडेन उलयलो आयझाया 59 तावन आमी कोट केले थंयसर हांव परतून मोस्टली आय एम नॉट गोईंग देर एक्सेप्ट मे बी अकरेच्या त्या दिसा एका या 2 दिसांनी ते आमकां प्रॉमिस देवान नव्यान दिवचें ते आयझाया 60 आनी 61 तावन ते घेवन आमी मुखार वता आसतना थंय हांव परतून त्या विशयान उलोवंक देवाचो आत्मो चलयत जाल्यार हांव उलोवंक पुरो पूण ते आमी ते आयझाया 58, 59, 60, 61 आमचे मुखार आमी दवरया या इवन 62 ओके 62 आय वॉन्ट टू ऍड दॅट चॅप्टर 62 ते सकट चॅप्टर्स हे 5 चॅप्टर्स आमच्या काळजांत आमी दवरया फास्टिंगांत आमी देवा मुखार रावत आसतना थोडो वेळ मात न्ही उपरांतलो वेळ आमी ताचे विशयान नियाळ करया खंयचे देव आमकां उलयता तातूंत आमकां तिदवणी दिता ते आमी सारकें करया आनी खंयचे देव बसावणी जावन दिता आमकां ते आमी घेवया आनी सोम्या तें कर म्हजे थंय तूं कर म्हज्या कुटुंबांत तूं कर म्हज्या सभेंत तूं कर सोम्या म्हूण चड आनी चड आमी आशेवया आनी आमी हांगासर आसचे हे सगळे दीस सोम्या तुज्या फाटल्यान हांव येता वी रन आफ्टर यू लॉर्ड वी वॉन्ट यू तूं आमकां जाय कालचे वरनी चड आज जाय येदोळ मसर चलयल्याच्या की प्रास चड तूं म्हाका जाय तुवें म्हजें थंय काम करूंक जाय आनी तुजी सगळी आशा ती म्हजे थंय सुफळ जायचे दाविदा परी तुजी सर्व अपेक्षा जारी करतलो हांव जाय करतली हांव जाय आनी तुज्या कामाक आडखळ म्हणजे तेंच जायनातले वरी हांव तुका समर्पण दिता म्हजी चिंतना जावं दी म्हजी खुशी जावं दी म्हज्या आलोचना जावं दी तुज्या आलोचनाक हांव वळख करता सोम्या तुज्या खुशेक हांव वळख करता सोम्या तुज्या जाणवायक ते कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रान पावलान सांगचे बरी every thought that exalts itself against the knowledge of God that we bring to the captivity of the Lord Jesus Christ सोम्याच्या त्या अधिकाराच्या सोमीपणाक आमी ती हर एक आमची खुशी हर एक आमचे चिंता ते आमी हाडटा आमी हाडून रावया आनी तेंच तुजी खुशी जावं दी सोम्या म्हजी खुशी न्ही तेंच जावं दी म्हणून आमी आमचे मागणे जावं दी ताचे मुखार आमी रावता आसतना prepare the way of the Lord ते जुआंव बाप्तिस्तान जेजू येवच्या पयले ते उतार सांगिल्ले आनी आमी तयारी करता सोम्या विशेष तरेन आमचे थंय काम करूंक आमच्या सभेंत काम करूंक आमच्या कुटुंबांनी काम करूंक आमच्या सेवेंत काम करूंक आमची हर एक सेवा आराधनाची मागण्याची उतार दिवची आनी हर एक सेवा सुवार्थ व्हरण्याची सुवार्थ कशें व्हरण्याचें ते एक नव्या रितीन देव ह्या वर्सांत काम करी जाय म्हणलें ती एक आशा म्हजी जावन आसा आमची हर एकल्याची ती आशा जावं दी देवा आमची गड तूं विस्ताराय म्हण समोर देवान आमची गड विस्तारूंक जाय आमचें स्थगीत जाल्लें ताणें परत आरंभ करूंक ताची कृपा आमकां जाय आनी ती ताणें दिता आसतना आमी घेवंक जाय तो ताची कृपा खंडीत ती आसा ताची खुशी ती बदलोंक ना ताचें योजन बदलोंक ना आमकां आडकळी आयल्या जावेत पूण ते आडकळींचेर जैत व्हरून आमी मुखार वचोंक आमकां देवान ताची विशेष कृपा दिवंक जाय आनी त्या खातीर आमी काल जाता आमचे आलोचन न्हय सोम्या आमची योजना न्हय आमचें प्लॅनिंग न्हय बगार तुवें आमकां ह्या संदर्भार ह्या संदिग्ध परिस्थितींत तुवें आमकां जाणवाय दिवन आमचे मुखार दारां तुवें उक्तीं करी जाय सोम्या कुटुंबां तुवें उक्तीं करी जाय म्हणलें ती आशा घेवन सोम्या मुखार आमी येता आनी आज एक उतार म्हज्या काळजान सोम्यान गेल्लें तें जावन आसा लव द लॉर्ड युअर गॉड विथ ऑल युअर हार्ट ते आनी सगळ्या तुज्या काळजान सर्वस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग कर पयले ताचो ताका सर्वस्परा सगळ्या तुज्या काळजान तो पयलो मोग आमचो सर्वस्पर जावन आसा सर्वस्पराची कुशी करची जावन आसा ताका विधेय जावचें जावन आसा ताणें सांगिल्लें तें जावच्याक आमी आशेवचें जावन आसा ते सगळ्या काळजान सगळ्या आमच्या मनान सगळ्या आमच्या सत्तेन ते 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 उडास आमी दवरचे आनी ताचो मोग आमी कशें करता आमकां सगळ्यांक कळीत आसा तें उतार जर तुमी म्हजो मोग करतात म्हणटात तर तुमी म्हजें उतार पळयतात म्हजो
उतार तुम्ही पाळटात, म्हजी खुशी तुम्ही करतात. देखून आमचे आमचे एक एक कालतेपण जावन दी. विजनाक कशें पळयत आसतना सोम्या ते खंयचेंय तें बाकी उरलां. मस्त मस्त संगती बाकी उरल्यात आमकां कळटा. थोड्या संगतींनी देवान वर्तें काम केलां, आमकां तें पळोवंक मेळटा. आमचें मागणें जिवीत, सबारांचें मागणें जिवीत सोम्यान विशेष रितीन आपटलां बदलावन हाडल्या आनी आमच्या मागण्यान आमकां धादोसकाय ताणें दिल्या. आनी ते एक उमाळे येवचे बरी ताणें केल्यात. देवा तुका अर्घ तशें केल्ल्या खातीर आमकां तूं उपाय करताय त्या देखून तुका आमी अर्घ दिता. आमच्या मागण्याचें जिवीत तुवें बदलल्या खातीर तुका अर्घ दिता. आमच्या आराधनाचें जिवीत तुवें आपडल्या खातीर तुका अर्घ दिता. सोम्या तूं आराधनाच्या मोदेगात विशेष तुजी प्रसन्नता तूं दिताय. सो आज आमी ते ताणें कितें सकट दिलां त्या खातीर आमी अर्घाय दिता आसतना खंयचे आडकळी आसात सोम्या, खंयचें तें बाकी उरलां सोम्या, तें ग्रेटर वर्क्स आमकां जाय जे सोम्या पळोवंक जाय जे, तें जाय जे म्हणून तें आमी आशें आमचें तर कितें आडकळ जाल्यार युनिटी ती आसनातले बरी युनिटी आमी ते एकवटांत मागणें करता आसतना सोम्यान दिता म्हणून सांगलां. युनिटी विशयांत आमी तकले जनवायांत आमी सांगल्यार पावना, पूण आमच्या काळजांत तावन आनी आमच्या कर्तुवांनी आमच्या उलोवण्या मुखांतर आमी कितें एकामेकाक सांगता तांतू आनी देवाचे उतार येता आसतना ताका आमी विधेय जावचें. देवान कोणाक दवर लागी ताचे तावन तें कितेंय एक दर्शन या आदेश येता आसतना या कितेंय मार्गदर्शन येता आसतना तें खालतेपणान घेवचें. त्या जाल्यार मात्र युनिटी साथ दी. फकत आमी युनिटी विशयांत उलयल्यार मात्र पावना, तें आमी करता आसतना आमी दाखोवन दिता आसतना आनी एकल्याक दाखोवन दिता आसतना हांव ह्या दर्शनांत वांटेली जावन आसा, हांव ह्या दर्शनांत वांटेली जावन आसा म्हणून हर एकल्यानी मागण्या झुजाऱ्यांनी प्रत्येक जावन आनी आराधनांत आमचें तें दिसून येता आसतना त्या दळा आमचे ते डिफरन्स तें काले एकल्यान आनी एका कुशीन वरचें आनी एकल्यान आनी एका कुशीन वरचें तें जायनातलें त्या दळा देव आमकां तें दिता. सोम्या आमी तशें केलां गी, आमचें तावन तशें जालां गी, म्हजें तावन तशें जालां गी सोम्या. हांवें कोणा कडेन हांव उलयलां गी, कोणाय कडेन हांवें सांगलां गी ह्या तुज्या दर्शनाक, ह्या सभेच्या विरोध, सभेच्या सभा पालकाच्या विरोध हांव कितेंय कारण जालां गी. 62 थंयसर एक उतार आसा, रिपेअरर ऑफ द ब्रीच आनी बिल्डर म्हूण सांगून ते let me try to find that verse. I think not 62, 60. Jesus, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Okay, म्हाका तें रेडीमेड ना कोंकणींत इंग्लीश बुक, इंग्लीश बायबल हांवें उक्त दवरुना. I went through it, whole of it I read. आनी थंयसर आसा रिपेअरर ऑफ द ब्रीच. खंय तर तें फूट आसली ती बंद करचें तसली आमची सेवा जावन तें फूट आसली तसली बंद करची, समाधानातले कडेन समाधान हाडची, रिपेअरर तें सारकें करची तसली आमची सेवा जावन दी. आनी ती सारकी करी जाल्यार आमी वचून सुखी सोदल्यार तें जायना. बगार आमी तें सुखी बोगसून आमी बरें तें जावचे विशयांत आमी उलयल्यार, सूख करतल्यांक तें आमी सारकें सांगल्यार त्या दळा मात्र तें करूंक आमकां जाता. ओके, तें आनी एक त्या विशयांत आमकां ध्यान करूंक सोमी चलयत जाल्यार त्या विशयांत करया. पूण तो एकवटांत आमी मागणें करता आसतना आनी हे सर संगती देवान आमकां दिल्लें विजन जारी करूंक आज एक नवें समर्पण हांवें आमचें जावं दी. लव द लॉर्ड युअर गॉड विथ ऑल युअर हार्ट. म्हळ्यार कितें तें असो अर्थ आमच्या काळजाच्या शियासनाचेर, आमच्या मोतींतल्या योजनाचेर, चिंतपांचेर हांव सकाळीं उठता आसतना पयलें कितें म्हज्या मोतींत येता, कितें दावीद सांगता, आय विल अवेकन द डॉन म्हूण सांगून. एवेक लूट साम 63 ती वाचता आमी आनी एक कडेन वाचता तो कितें म्हणटा, कटल्यार तुजो उडालो. अर्ली विल आय स्वीक यू. सकाळींच्या फांत्या पारार तुज्या मुखा मुळा हांव सोदतां, तुजो उडास करता. साम 42 तो सांगता, कटल्यार तुजो उडास हांव काडटा. सो एवरीवेअर गॉड इज
पयिल्लें ताच्या जिवितांत, म्हज्या जिवितांत वैगी आमी सत आमी चिंतूं जाल्यार आमच्या जिवितांत न्हय म्हणून आमकां कळटा त्या रितीन त्या एका रितीन देवा तशें जावंक आमकां लेट ते तसलें एक आमच्या जिवितांत तसो मोग करूंक आमकां तूं साध्य कर. म्हाका हायडी बेकर असो ह्या वेळाचेर उडास येता. तिचो एक बूक तिणें बरयला. तातूंत तिची सगळीची चरित्र ती कशी त्या मोजांबीक देशाक ती पावली, थंयसर सॅक्रिफायस करून खंयच्या रितीन ती हाँगकाँग पावली, तिचो मायगांव सोडून त्या कम्फर्ट झोनांत ती सोडून कशी गेली सक्कड सोम्या खातीर, सोम्यान आपयल्ल्या खातीर हर एक तिचें काजार जिवीत जावं दी, कोणा संगी काजार जावं दी, ह्या सॅक्रिफायस करून खंय वचून रावचें, कसल्या जाग्यार रावचें तें सक्कड ती सोम्या खातीर सक्कड ती सॅक्रिफायस ऑलवेज इनफ म्हणलो एक ल्हानसो बूक तिणें बरयला. तातूंत ती सांगता त्या विशयान सक्कडांत कशें देवान तिका चलयलें, कशें तें देवान तिका आपडलें. आनी तें वाचता आसतना कोण एक देवा खातीर एक काळीज आसलो व्यक्ती, कोणी दादलो वा स्त्री, तरणाटो या तरणाटें, कोणी तें एक आशेवन देवाक आशेवन तें वाचता आसतना तांचें काळीज थंयसर खोडोवन तें दुकां देवान आसतना रावचीं नात म्हणून म्हजी पातयेनी जावन आसा. कित्याक तसल्या रितीन देवाचो मोग करचो आमी पळयता तिच्या जिवितांत ती. आनी तिणें उलयता आसतना तो मोग दिसून येता, तो एक त्या उतरांनी तो मोग दिसून येता, आराधनांत तो दिसून येता, तेच्या संदेशांत तें दिसून येता. I have just said many times in my prayer, हांवें सांगेत की म्हणून म्हाका गुर्तना, पूण हांवें सांगलां सोम्या म्हाका तें साध्य कर, तिणें तुजो तसो मोग केल्ले बरी, म्हाका तूं एक साध्य कर सोम्या, तुजो मोग करूंक म्हाका तसलें एक साध्यता म्हाका दी. सो आमी तसो मोग करता आसतना पयिल्लें तो हर एकांत आमच्या तो दिसून येता. सो इज इट ट्रू अबाउट अस? आज आमी नव्या वर्साक तयारी करता आसतना आमची एक आशा जावंदी, सर्वस्परा म्हज्या देवाचो सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या सत्तेन हांव मोग करता न्ही करूंक म्हाका देवान आपयला. ताच्या पवित्रत्म्याक म्हाका दिला, ताचें उतार म्हाका ताणें दिला, ताची कृपा म्हजेर ताणें वतल्या. साध्य जायनातलें तो म्हजे कडेन विचारना, तर साध्य आसा म्हूण जालें. थोडी तसो मोग करतात जाल्यार म्हाकाय करूंक जाता म्हूण जालें. सोम्या तर आमकां त्या एका नव्या पावंड्याक तूं आपोवन व्हर म्हणचें आमचें जावं दी. हांवें सेवच्या हर एका उस्वासांत त्या करतारांत आमी म्हणटा, हांवें सेवच्या हर एका उस्वासांत म्हज्या जिणेच्या हर क्षणांत तुजीच खुशी जावं म्हजे थंय. हांवें सेवच्या हर एका उस्वासांत सोम्या हर एक उस्वास काडटा आसतना तुजे खातीर तें जावं, तुजेच पासून हांव जियेता म्हूण सांगूंक म्हाका तें तशें म्हणटा आसतना तें नीज जावं दी म्हज्या जिवितांत. त्या पावंड्याक म्हाका तूं आपोवन व्हर सोम्या. तसलें एक मागणें म्हज्या काळजाच्या गुंडायांत एक कॉम्पिटींग शियासन नासतना, कॉम्पिटींग मोग नासतना आमी मस्तान असो मोग करता. आमकां मोग करूंक आपयलो देवान, पूण देवाचो पयलें मोग करता न्ही, तांकां दुसऱ्या स्थानार आमी दवरूंक शकता न्ही. इवन आमची सेवा जावं येत, आमचें तें गिफ्ट जावं येत, सोम्या खातीर तें आमी विसरूंक शकता न्ही, त्या देगेन दवरूंक शकता न्ही, ताका पयलें त्या शियासनाचेर स्थान. हांवें म्हजे लागीं हें सवाल विचारचें, आमी आमचे लागीं तें सवाल विचारीत. आमच्या भुरग्यांक, आमच्या काजर जाल्ल्यांक तांच्या पोती जावं येत, पोतीन जावं येत, ह्या भुरगीं जावं येत, तांकां या हेर कितेंय काम जावं येत, बिझनस जावं येत, हेर कितेंय जावं येत, आमकां गोत आसा खंयचें देवाच्या पयलें तें येता गी, ह्या देव पयिल्लें थंयसर आसा गी, तें आमी विचारयत. Jesus at the center of my life. Jesus be the center of my life. Jesus be the center. जेजू तूं तो केंद्र बिंदू म्हज्या जिवितांत, तुजे बोवारी. Everything revolves around you.
Is it revolving around him? होएगी नहीं, मुझे तो नहीं. ताचे बोवारी ते सुत्तू वसोंक सुत्तू घालूंक ताचे जीसस बी द सेंटर म्हज्या सेवेची, म्हज्या देण्याची, म्हज्या कुटुंबाची, आमी मोग करतल्यांची, एकल्यांची, म्हज्या बिझनेसाची, म्हज्या कामाची, म्हज्या कुटुंबाची, म्हज्या जबाबदारीची, हर एकाची, म्हज्या सेवेची, सभेची, हर एकांक सम्या यू बी द सेंटर. हर एक तुझे बोवारी ते बोवाड घालून दी, तशें जावंक तूं साध्य कर. ती आमची आशा जावन दी. ह्या आमच्या मुखल्या वर्साक आमी पांय तेंच्या वेळाचेर सम्या तसली आमची सभा जावन दी. तुका थंयसर पळोवंक आमकां त्या बसकेचेर बसचें तुवें, केदाळय बसचें आनी तुजी दादोसकाय जावची. That you would come every time when we call upon your name. तुझे नाव आम्ही उलो करता आसतना, तुका आशेत हांव म्हणटा आसतना, स्वागत म्हणटा आसतना, हर एका पोटी यू बीइंग द सेंटर, तुवें थंयसर आसचें, बसका घेवची आनी चलोवन वचचें. आनी तुका आमी अंटून रावता आसतना युनिटी येवंक सुलाब. तुजो मोग करतना तुजी खुशी आमी सोदता आसतना आमचे सोदिनातले ते जाणा. सो ते दाळा ते एकच तूं तुजी सभा बांदताय आनी तुवें बांदचें बरी सोडूंक आनी तुजे कडेन सहकार करूंक आनी तुज्या कुशेक काल जावंक. आमचे चॉयस न्ही, बगार तुजें चॉयस ते हर एक फावटी जावंक सोम्या. आमी आमची खुशी तुज्या कुशेक अलायन करता, सबमीट करता. तूं चलय म्हण तें आमचें मागणें जावं. Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come. आमच्या सगळींच्या बापा, तुझे नाव पवित्र जावं. तर एक फावटी आमी सांगता मेळटा आसतना, तर एक फावटी आमी उलयत आसतना, तर एक फावटी आमी मागणें करता आसतना आमच्या आराधनांत तुझे नाव ते पवित्र म्हणलें वळखोंक आमकां तूं साध्य कर. ते उंचलें म्हणलें आनी ताका फावो तो मान, त्या नांवा वरवीं आनी नांवा खातीर आमी आसांव म्हणलें. ते आमकां उडास दवरूंक साध्य कर. तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच आमचे थंय, आमच्या मुखांत, आमच्या सभेंत, आमच्या बिझनेसांत, आमच्या कामांत, आमच्या कुटुंबांत हर एकांती जावं. आमी घेवच्या हर एक निर्धारांत तुजी खुशे भायर दुसरें खंयचेंच नाका. तशें जावं दी. आनी त्या उपरांत आमकां सबार फावटी आमच्यो गरजो पयले येतात आनी ते कश्ट येता आसतना मात थोडी मागण्याक रिक्वेस्ट करतात. ती मागनात पूण ते दुसऱ्या कडल्यान मागोवंक ती सांगतात. फुडें फावटी आमी करता आमचे पयले गरजो, पूण पयले ताका सोदचें, ताका आशेवचें, ताची खुशी आशेवचें, ताचें राज आशेवचें, ताच्या नांवाक महिमा जाय म्हूण आशेवचें. ते आमचे थंय पयले सगळींच्या बापा तुजी खुशी जावं, तुजी खुशी जावं. तुका जाय जाल्लें तूं म्हजें थंय कर. Whatever your plan is, तूं ताचे खातीर तुजें खंयचे योजना आसा गी त्या प्रमाणे तूं कर सोम्या. Whatever your will is, come and do it here. म्हजे थंय तूं कर. तुजी खुशी कितेंय ती जावं दी, म्हजे थंय ती जावं दी. मरये बरी म्हाका सांगूंक तूं साध्य कर देवा. तुजे कडेन कुरपाले सारको केदाळ तुवें सांगलें. तुज्या साकराच्या जिवितांत तुज्या कुशे प्रमाणे जावं, तुज्या उतरा प्रमाणे जावं, तुज्या योजना प्रमाणे जावं, तुज्या विसवण्या प्रमाणे जावं. तुज्या साकरणीच्या जिवितांत तुज्या योजना प्रमाणे जावं, तुज्या खुशे प्रमाणे जावं, तुज्या उतरा प्रमाणे जावं, तुज्या विसवण्या प्रमाणे जावं. तें तसलें एक आमचें मागणें सोम्या थंय जावं. नॉट माय रायट्स, आय सरेंडर इट at the foot of the cross. जेजू विशांत आमी हेय आयकत आहां. तो संपूर्ण विधेय जालो क्रुसाच्या मरणा पर्यंत. संपूर्ण विधेय जालो. म्हजी खुशी न्हय, तुजी खुशी ती जावं दी सांगून. आनी थंयसर आरंभार पळयता तो देवा सांगता समास उरलो जाल्यार तो खालतो जालो, तो सकला देंवलो
आपणा कसं काल केलो ताणें आपणा कसं विधेय जालो. आमी सबार पोटी आमचे पैकी आमी दुसऱ्यांक कंपेर करतना आमी इक्वल जावंक पुरो या आमी आमच्या आमकां तांच्या आनीकच्या वयर आमकां आमकां आमी पळयता जावंक पुरो या दुसरी आमकां त्या रितीर पळयतात जावंक पुरो मान दितात जावंक पुरो. पूण त्या मानाक आमी धरून बसतावंगी या सोम्या खातीर सोम्या तुजें काम जावचे खातीर हांव कालतो जाता. तुज्या कुशेक कालतो जाता. तुवें सांगिल्लें हांव करतां म्हणल्यार आमी सांगून दिता. देवाचे उतार येता आसतना थोडे फावटी आमच्या तोंडाचेर ते दिसून येता. थोडे फावटी आमी तिरस्कार करता. संदेश दिता आसतना म्हाका थोडे फावटी कळटा ते कोण तिरस्कार करतात कोण घेतात म्हूण सांगून. तुमकांय कळटा जावंक थोडे फावटी कळटा आमकां कळटा. देवाचे उतार येता आसतना करेक्शन येता आसतना तिदवणी हाडटा आसतना देवाचे उतार ते सांगता आसतना ते थोडे फावटी पाटी आमचे कळटा. आमकां काळजाच्या भितर वचना ते तोंडाचेर कळटा ते एटिट्यूडाचेर कळटा. आमी कालती जाता देवा तुजें येवजण जायजे. आमच्या सभेंत एक विशेष तुजें काम जायजे. हांवें आडखळ जावन असो बगार तुजी खुशी जायजे. तुवें बांदी जाय तुवें विस्तार जाय आमची गड विस्तार जाय सोम्या तुजें काम जाय. आमी हर एकल्यानी देवा खातीर ते परजळोवंक जायचे जळोवंक जायचे. साम आयजाया 16 ते सांगता तुजो उजवाड आयला देवा खातीर परजळोवंक तुवें जाय. तुजी महिमा आयल्या ती आमी दुसऱ्यांचेर थोडे फावटी पळयत आसतना आमचे ती ना जाय जाल्यार आमचे थंय ते एक आशा आसा की देवा म्हजे थंय तसलेंच जायजे. त्या भुरग्या थंय तुवें करचें थंय म्हजे थंय जायजे. त्या भुरग्या थंय तुवें करचें थंय म्हज्या भुरग्या थंय जायजे. देवा आमचे सगळ्यांत थंय जायजे. सभेंतल्यान थंय जायजे. उपराकतल्यान थंय जायजे. तिरस्कार करतल्यान थंय जायजे. सभे विरोध वचून ते बांदच्या बदलाक ते कसलोन घालूंक प्रयत्न करतल्यांचे थंय जायजे. आमी मागतावंगी आमी करतावंगी ते आशेतावंगी देवा तूं कर आमकां आडखळ जावंक सोडनाका बगार तुका फॅसिलिटेटर जावन आशर्स म्हूण आमी आसावणे सभेंत आमच्या सभेंत आमी आशर्स म्हणून दवरूंक ना. त्या आमी कोणा कडेन सांगून तशें करतालीं की म्हाका गुर्तून आशर्स म्हूण आसात. मस्त सभेंनी बागला कडेन रावतात तांकां आपण व्हरतात स्वागत करतात हात दितात वेलकम म्हणटात हांसोवन तांकां स्वागत करतात. आमी देवाच्या प्रेझन्साक तशें आशर करचे जायचे स्वागत करचें हाडचें तसलें. देवाच्या सर योजनांक स्वागत करचें तसलें. देवाच्या कुशेक स्वागत करचें तसलें. देवाच्या उतराक स्वागत करचें तसलें. देवाच्या अधिकाराक स्वागत करचें तसलें. देवाच्या तिदवण्याक स्वागत करचें तसलें. खरी एक सोम्यात हांव घेवचें तसलें आमी जावंक आयच्या दिसा सोम्या मुखार कालते जाता आसतना आमी उडास दवरया. आशिर्वादाक आमी कारण जाता. 2 Chronicles chapter 7 verse 14 हे सांगता. इतिहासाचें दुसरें पुस्तक 14व्या वचनांत ते वाचल्यान जाल्यार आमी ध्यान दिवन वाचल्यान जाल्यार आमकां कळटा आशिर्वादाक या आशिर्वाद नासतना वचोंक कारण ताचो लोक जावन आसा. ते रावोंक आमी शकता आशिर्वाद जावंक आमी शकता. आशिर्वाद जावंक आमकां आपयला आशिर्वाद जावन ताणें दवरला. पूण एखाद्या वेळा आमी देवाच्या त्या मांडावळीक विधेय जावन ताच्या उतराक विधेय जायनासतना रावन जाल्यार आमी आशिर्वाद जायना बगार आमी शिरापाक कारण जाता आनी एकल्याच्या जिवितांत. 2 Chronicles chapter 7 verse 14 तेंच सांगता जर म्हजो लोक म्हजो म्हणलो लोक म्हज्या नांवान आपयलेलो लोक तो तांकांच कालतो करता. आपलो खोटो वाटो तो सांगता. कोण तसो लोक खोटो वाटो करता की आमी करता मस्तपटी करता. मस्तपटी करूं नजो जाल्यार आमी करता. पळोवं नजो जाल्यार पळयता. उलोवं नजो जाल्यार उलयता. सोसूंक नजो जाल्यार आमी सोसून व्हरता. वायट सोसून व्हरप ना. वायटाच्या विरोध आमी उलोवंक जाय. देवाचें कामाक आडखळ हाडचे आमी सोसून व्हरोंक ना. ताचे विरोध आमी उलोवंक जाय. कालच्या दिसा आमी 58 पयल्या शब्दांत आमी पळयलें म्हज्या लोकाक म्हज्या परजेक तांचो अपराध दाखोवन दी म्हूण सांगून देव ते सांगता आमकां. देव
आमचे अपराध दाखोवन दिता जाल्यार, ताचो उजवाड घालता जाल्यार ताचो अर्थ इतलोसो मोगाचो न्हू. तो आमचो इतलो मोग करता की ही कॅनॉट लेट अस लिव द वे वी लिव. आमी कशें जियोन आसांव गी तशेंच आमकां जियोंक ताका नाका तें सोडूंक ताका नाका, देखून तो आमकां तिदवणी हाडटा, देखून आमकां करेक्शन हाडटा, देखून आमी सुख करतना तो आमकां दाखयता, देखून आमकां तें उतर आसा थंयसर आसा. 2 तिमोथी चॅप्टर 3 वर्स 16 आमी पळयता. देवाचे उतार सक्कड सांगता तातूंत एक आसा बेस्टवणे खातीर म्हण आसा, तिदवणी हाडचे खातीर म्हण सांगता. कित्याक म्हळ्यार आमी ताचे सेवक एक परिपूर्ण संपूर्ण ताचे थंय जावचे खातीर. 2 तिमोथी 3:16 आनी 17 आमी वाचल्यार आमकां कळटा. देखून तें येता आसतना देवा तुज्या उतरां मरिफात म्हाका तूं नितळ कर, म्हाका तूं पवित्र कर, म्हाका तूं योग्य कर तुज्या सेवे खातीर. एक आयदन म्हाका हांवें जावचे खातीर तुवें उपयोग करचें, तुवें ददस्कायेन उपयोग करचें, तुवें दराल मापान उपयोग करचें. तसलें आयदन म्हाका कर, तसलें आयदन म्हज्या भावाक कर, म्हज्या भयणीक कर. सोम्या सक्कड मागण्या झुजाऱ्यांक कर. सोम्या सक्कड आराधनाच्या टिमाक तूं कर. सोम्या तूं आपय, तूं उठय, तूं हाताक धरून उठय, तूं हालय, तूं खंयचें तें पडोन आसा जें तें पडचें बरी कर. आय विल शेक द हेवन्स एंड द अर्थ वन्स अगेन. सोम्याच्या उतरान सांगता तो पृथ्वी आनी आकाश परतून एक फावटी हांव हालयता, पडोन वचें तें पडोन वचे खातीर, शाश्वत उरचें तें हांवें बांदलेलें, ताणें बांदलेलें तें. हांवें म्हणटा आसतना हांवें न्ही, पास्टर विक्टर न्ही, ताणें ताचें उतार कोट केलें हांवें. ताणें बांदलेलें तें उरचे खातीर. सोम्या तुवें म्हजें थंय कितें बांदूंक ना तें सगळें कोस्तान पडोवन दी. तुज्या कुशाक तें नातलें तें सगळें म्हजें थावन तूं खाट ना. तुवें बांदिल्ले शिवाय, तुवें दिल्ले शिवाय खंयचेंच म्हाका नाका. सोम्या तुजें प्रेझन्स म्हज्या सांगाता वचो दी नव्या वर्साक. इफ युअर प्रेझन्स डजंट गो विथ मी, डोंट टेक मी. तुजो सांगात म्हज्या सांगाता नातल्यार म्हाका आनी एक मेट काडून मुखार वचूंक सोदनाका. मुगार अभिवृद्धेक म्हाका तूं व्हरून पाय, अभिशेकाक म्हाका तूं व्हरून पाय, वाडावळीक म्हाका तूं व्हरून पाय. एक ब्रेक थ्रू आमकां तूं दी. सोम्या आमी खालती जाता तुज्या मुखार. आमच्यो खोट्यो वाटो सोडटा, आमचे सूख आलोचने सोडटा, आमचे सूख उलोवणे सोडटा. सोम्या एक वट भोंगोंक केल्लें सक्कड सोडटा, आमी तिरस्कार करता आनी तुजे कडेन बक्षणे मागता. तूं आमचे मदें जाय, आमचे मदें तुवें काम करूंक जाय. परतून एक फावटी आमकां आपड, परतून एक फावटी आमकां सगळ्यांक तूं आपड. खंयसर तान आमी पडल्या जाल्यार परत आमकां थंयसर तूं उखलून तुजे सरशीं तूं हाड. परत आमच्या काळजाच्या वेदीचेर तो उजो जळोन आसूं दी. ती उर्बा आमचे तावन गेल्या जाल्यार ती उर्बा परत आमकां हर एकल्याक तूं दी. आमचो मोग तो निवळून गेला जाल्यार परतून तो मोग आमचे ते खतखतचे बरी तूं कर. बांदूंक आमकां तूं कर, पडोवंक आमकां तूं कर नाका. पडचे बरी आनी एकल्यान पडचे बरी करूंक सोदनाका. एकल्या थंय तो उजो जळोन आसा जाल्यार तो हलकी तो आणकी चड उजो तो जळोवंक आमकां तूं कारण कर. तो पालवंक आमकां कारण करनाका. सोम्या कारण तूं करनाय, आमी जायनाशें तूं साध्य कर. तसलें एक मागणें आमचें जावं. देवा वर्तें तुजें काम जावंक जाय, वर्तें तुजें काम जावंक जाय ह्या सभेंत, वर्तें तुजें काम जावंक जाय आमचे थंय आनी आमच्या मुखांत ह्या शहरांत खंय तुवें आमकां दवरलाय. तुज्या महिमे खातीर ही सभा जावं दी. आमकां तूं मुखार व्हरनस देवा, आशिर्वाद कर मुखार व्हरनस देवा. तुजें घर खरेंच मागण्याचें घर जावं दी. व्यापाराची सांत जावची नाका. तुजे मुखामळ स्वच्छच आसली ती सभा जावं दी. तुका महिमा दिवचीच आसली सभा जावं दी. तुवें आशेवचे परी मागणें करची सभा ती जावं दी. तुज्या कुशेक सरी जाल्लें मागणें, खतखत्या उमेळाचें मागणें, नितीवंतांचें मागणें. सोम्या नितीवंतपणांत रावोन तुवें दिल्लें तें नितीवंतपण घेवन आनी नितीवंतपणांत आमी जियोवन नितीवंतपणांत आमी उलोवन तुज्या उतराक सरी जाल्लें तें आमचें जियोवन तुज्या मुखार हाडचें तसलें नितीवंतांचें मागणें आमचें तें जावं दी. नितीवंतांच्या मागण्याक सरस्पर कान दिता म्हण तुजें उतर आमी आयकता. बापा तसलें जावं दी. हर एक फावटी आमचें मागणें तुवें कान दिवचें तसलें, तुजो हात ते चलोवचें तसलें, आशिर्वाद हाडचें तसलें, ब्रेक थ्रू हाडचें तसलें, जैत हाडचें तसलें आमचें मागणें जावं दी. आमचें जिवीत जावं दी.
तसलो अभिषेक आसली सभा आमची जावं दी, आराधना आमची जावं दी, मागणे आमचे जावं दी. सो तशें म्हणून ताचे मुखार आमी येवया. आमची खुशी न्ही, बगार तुजी खुशी जावं दी म्हणलें ते एक मागणे घेवन सोम्या मुखार आमी येवया. आनी तो आमचे नितीवंतपण परजळचे बरी तो करतलो. आयजाया 62 आसले बरी, आयजाया 61 आसले बरी. आमचे नितीवंतपण परजळचे बरी तो करतलो. 62 आरंभार ते सांगता, सियोनांत फांत्या परी प्रामाणीकपण परजळ आसर आनी जळटे दिवटे परी तिचे तारान प्रकाश फांकयसर हांव सियोना पासत वोगो रावचो ना, जेरुजलेमा पासत हांव विशय घेवचो ना. सोम्याचें बसावणें आमी अत्मीक रितीन तें बसावणें ताच्या लोकांक खुशी खातीर, जेरुजलेमा खातीर ताणें केल्लें तें. सियोन आमी जावन आसा आज ताची सभा, ताचे सरशीं नेवचो. आनी तशें जावचे खातीर जेरुजलेमा हांवें तुज्या पागोरांचेर पारागरांक दवरल्यात, दीस रात ते वोगे रावचे नात. तुमी सर्वस्पराक सियोनाचो उगडास धरूंक लायतले न्हू. तुमकां विशय आसचो नाका. ताणें जेरुजलेमाचें पुनर्निर्माण करीसर आनी आख्खे पृथ्वेचेर तिका किर्तिवंत करीसर ताकाय विशय घेवंक दिनाकात. तो विशय घेना म्हणून पयल्या वचनांत आमी पळयलें. आनी मागण्या झुजाऱ्यांक तो सांगता, पारागरांक तो सांगता, तुमी ते विशय घेनाकात, तुमी घेनाकात, ताका तुमी मागण्यांत ताचे मुखार या म्हणून. तर आमी मागण्याक येता आसतना सोम्या कडेन आमी सांगया, सोम्या आपड तूं म्हाका, परत तूं आपड म्हाका, बदल तूं म्हाका, माग तूं म्हाका म्हूण सांगून मागणी करून सोम्या मुखार आमी येवया. आपड तूं म्हाका, आपड तूं म्हाका, तुजो स्पर्श जाय परत्यान म्हाका, पवित्र देवा. आपड तूं म्हाका, आपड तूं म्हाका, तुजो स्पर्श जाय परत्यान म्हाका, पवित्र देवा. बदल तूं म्हाका, बदल तूं म्हाका, तुजो स्पर्श जाय परत्यान म्हाका, पवित्र देवा. माग तूं म्हाका, माग तूं म्हाका, तुजो स्पर्श जाय परत्यान म्हाका, पवित्र देवा. बोगळा सोम्या, तुज्या मुखार आमी येता. आयच्या ह्या दुसऱ्या दिसा, आमच्या उपवासांनी मागण्याच्या दुसऱ्या दिसा तुका एक समर्पण करून आमी येता. तीच आशा घेवन देवा, तूं नातल्लें जिवीत, तूं नातल्ली सेवा ती स्वस्थ रितीन, प्रदर्शित रितीन तुवें काम करचें, तुजो हात दाखोवचे, तुजो वाटो शिकोवचे. तसली तुजे प्रेझन्स नातलेली सेवा आमकां नाका सोम्या, नातलेलें जिवीत आमकां नाका सोम्या. मोयजेन म्हणलें बरी आस मी सांगता, जर तूं आमच्या सांगाता नाय जाल्यार, तूं तुजो सांगात दिनाय जाल्यार आमकां मुखार वचूंक तूं नाका सोम्या. पूण तुजे प्रेझन्स घेवन मुखार वचूंक, तुजे ते दादस्कायचे मुखामोळ, प्रसन्न मुखामोळ, परजळचे आमचे वयर परजळचे मुखामोळ घेवन आमकां नव्या वर्साक वचूंक जाय. सोम्या, आमचे ते कितें उणेपण आसा म्हणलें आमचे वडील चड तुका कळीत आसा सोम्या. तूं हर एक जाणा आसलो देव, तूं पारखुचो देव,
आमची चिंता आणि आमच्या काळजाच्या गुपित्ताशा सहित दुसऱ्यांक पळोवंक जायनातल्यो संगते सहित तूं पळोवंक शकता सोम्या. तुझे तवलीपण कितें देवा, खंयसर आमी बदल जाय, थंयसर बदलूंक आमकां तूं साध्य कर. म्हाका तूं बदली सोम्या, म्हाका तूं तसलें एक आयदन तूं कर, एक इन्स्ट्रुमेंट तूं कर. तुका महिमा दिवचें तसलें केदाळे सोम्या, तुका महिमा दिवचें तसलें, तुजे मुखार तकसोवचें तसलें, तुजे मुखार ल्हान जावचें तसलें, तुका वयर करचें तसलें, तुका महिमा दिवचें तसलें, आनी तुका अवकाश रचून दिवचें तसलें एक जिवीत म्हजें जावं दी. केदाळे तुका अवकाश रचून दिवचें तसलें, तुका अवकाश कर दिवचें तसलें काम करूंक सोम्या. तसलें जिवीत म्हजें जावं दी, तसलें जिवीत आमचे हर एकल्याचें जावं दी सोम्या. आमकां महिमा हाडचें तसलें न्ही, आमकां नांव आमचें व्हड जायचें म्हूण आशेवचें तसलें न्ही. बगार तुका महिमा जाय, तुका मात्र महिमा जाय. तुजें नांव दुसऱ्यांक तें पळोवंक मेळा जाय, तुज्या नांवाची सामर्थ्य आनी महिमा आनी वर्तेपण ते आमच्या जिवितांत हांव ते प्रख्यात जाय, ते मेळा जाय तुका. आनी तुका आमचे संग आतां रावंक दादोसकाय जाय सोम्या. वी डू नॉट वॉन्ट टू बी अ स्टिफ नेक्ड पीपल लायक इस्रायला बरी ते एक बद्धनातल्या स्वभावाचे या उपराटचे तसले गर्वाचे हांकाराचे आमी जावन मेळोवंक तुमकां नाका सोम्या. पूण तुजे मुखार तुवें मैजे कशें म्हळें, फेथफूल ऑल माय हावस. कलतो म्हज्या सगळ्या घराण्यांक आनी विश्वासी म्हज्या घराण्यांक म्हणले बरी आमकां हर एकल्याचें जिवीत ते जायशें तूं करपा दी म्हूण आमी मागता सोम्या. आमचे तावट कसलय तुका मेस्वनातलें आसा जाल्यार तूं तें काड उडय म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या कुटुंबांत, आमच्या भुरग्यांच्या जिवितांत आनी आमच्या सभेंतल्या सर भुरग्यांच्या जिवितांत मागण्या झुजाऱ्यांच्या जिवितांत आराधनाच्या लिडर्सांच्या आनी टिमाच्या जिवितांत सगळ्यांत सोम्या. आमचे सेवकांच्या जिवितांत कितेंय तुका मेस्वरातलें आसा जाल्यार तूं तें काड व्हर आनी तुका अवकाश आमच्या जिवितांत केदाळे काम करूंक तुका महिमा जोडोवंक अवकाश तो केदाळे रचून दिवंक आमकां तूं साध्य कर म्हूण मागता सोम्या. आयचो मुकलो वेळ तुज्या हातान आमी समर्पण दिता, मुकले दीस तुज्या हातान समर्पण दिता सोम्या. तुवें केल्ल्या सर उपकारा खातीर तुका अर्घ दिता आसतना सोम्या आनीकी आमकां तूं जाय, आनीकी तुवें काम करचें आमकां पळोवंक जाय. तुवें महिमेच्या त्या एका तुका महिमा दिवच्या त्या हंताक आनी आमी तुज्या खातीर महिमा तुजी ती परजळीत करचें तसली, ती प्रतिबिंबीत करचें तसली आरशां बरी जावंक सोम्या. तसली आमची जिवितांत जावंक आमी मागता. ओ मुकलो वेळ तुज्या हातान समर्पण दिता, तूंच आमकां चलय, हर एकल्याक तूं चलय सोम्या. आनी मागण्याच्या स्पिरितांत दाखेर म्हणसर रावंक आमकां तूं साध्य कर हर एकल्याक म्हूण आमी मागता. तुका जावं दी महिमा, तुका जावं दी महिमा, तुका जावं दी आराधन, तुका जावं दी स्तुती आमचे तावन हर एकल्या तावन म्हूण आमी मागता जेजूच्या पवित्र नांवान.